मुगाळा सर पदवेदारा देवा तूं आदीं आसुल्लोय आतां आसाय तुजे व्हड पदवी आनी राजवडकी तुवें हातीन घेतलाय आनी तूं राजवडकी चलोवन आसाय ह्या पासून आमी तुका अर्गां दिता तुवें वेंचून काडलेल्या सेवका मुखांतर तुज्या उतरां मुखांतर सकाळीं तावन तूं आमचे लागीं उलोवन आसाय आनी आमच्या आत्म्याक आनी काळजाक तूं संतोश दिवन आसाय ह्या पासून तुका अर्गां दिता परत तुका आयकोवची ती वर्ती कृपा आमकां दिल्ल्या वेळार म्हाका आनी तुज्या मोगान तुका आयकोंक आयल्यांत आमकां तुज्या अधीन दिताना न्हय पदवेन वा बोळान बगार तुज्या बळवंतत्म्याच्या सक्तेन सामर्थ्यान आनी अधिकारांनी सुवार्थ आमी प्रगट करूंक आनी तितल्याच खालतेपणान ती आमी मानून घेवन तुका महिमान दिवन तुवें बसयलें जिवीत जोडूंक तूं आमकां फावो कर हें मागणें आमी करता तेच तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 जेजू क्रिस्ता तें भोव मोगाळ भावा भयण्यानो आनी देवाच्या भुरग्यांनो सकाळींच्या वाचपांत आमी आयकलें तुमचो संतोश भरपूर जावच्या खातीर ही उतरां हांव तुमचे लागीं उलयता म्हणटा जुवां वय मो तुमी सकाळीं जावन आयकूनच आसात मात्र न्हय हें सगळें वर असं जालें वय मो हांगा येवन गी युट्यूबार गी या वॉट्सॅपार गी देवाचें उतर तुमी आयकूनच आसात वय मो तुमचो संतोश भरपूर जाला गी जायनातल्यार आनी कितें करीचें आनकी आयकाचें मोगाळ भावा भयण्यानो आनकी आयकून कितें करीचें मानून घेवचें खाली आयकल्यार पुरो गी पावना देखून आमचो संतोश ह्या वाडाचे ह्या सडाचे जाल्यार आमी कितें खंयची वाट धरीची त्या विशयात आमी इल्लो ध्यान करया आमचो संतोष वाडाचे सडाचे ह्या भरपूर जायचे जाल्यार त्या विशयात आमी ध्यान करया इल्लोसो वेळ आज सकाळीं हांगा अनिशा आसा तुमच्या मुखार अप्रूप आयलां ते सकाळीं उठताना इल्लो वेळ जाल्ल्याक हांवें ताका सांगलें अळे अनिशा आयलें वेळार उठाचे वेळार वसाचे वेळार आमची कामां करीची आमी इल्लें लायफान गेले इल्लें सिरियसनेस आसाची सिरियस जायची म्हणलें हांवें त्या दाडा ते म्हाका म्हणटा डॅडी तूं खंयचो बायबल वाचताय जेजून जावन दी पावलून जावन दी तुमी खुशाली जायचे संतोष जायचे म्हण बरयला व्हरतो खंय तरी सिरियस जायचे म्हण बरोवना हांवें म्हणलें वयनी देखून ओडोली फादर जेरीन ह्या भुरग्या वेलिनाचो उगडास केलो आमच्या मुखार वय मू कितलें चीत दिवन आयकता 3 सेकंडां भितर वाचता म्हणून कित्याक म्हळ्यार हीं भुरगीं आसात पळया वाचून वाचून आमच्या की चड जाणवाय कोणाक आसा ह्या वाचच्या भुरग्यांक आसा मोगाळ बाबा भयण्यानो तांकां ती जाणवाय मेळटना संतोष आसा की ना पळया कसो आमच्या संतोष काळजांत बाळगून दवरला पळय त्या भुरग्यांनी त्याच प्रमाणे मोगाळ बाबा भयण्यानो तुमी बायबल वाचला जाल्यार जेजू क्रिस्त संतोशा विशयांत उलयला वय मू पूण केदाळा तो संतोशा विशयांत उलयला तुमी जाणात की फाल्यां ताका कुर्साचें मरण मोरोंक आसा आदल्या दिसा तो संतोशा विशयांत उलयला दुसरे दीस ताका कुर्साचें मरण मोरोंक आसा तें औचित्य न्हय सडनली न्हय ताका कळीत आसा फाल्यां म्हाका मोरोंक आसा म्हणून आदल्या दिसा त्या शिसांक सांगाता घेवन तो संतोशा विशयांत उलयला मोगाळ भावा भयण्यानो खरो संतोश म्हणल्यार मरणाच्या देगेर आसल्यार तो तुका आनी म्हाका दूख हाडिना खंत हाडिना मोगाळ भावा भयण्यानो पळया तुमी देवाचें धर्मशास्त्र बायबल वाचूनच आसात आयकूनच आसात वय मू देवाचे थोडे ऑर्डर आसात सिस्टम आसा वय मू त्या प्रमाणे आमी जी येतना मात्र आमकां संतोष देवाचे ऑर्डर या सिस्टम तूं ब्रेक करतना तुका दूख येता मदेकात म्हणून ह्या भयणींनी सांगलें एविल स्पिरिटी आसा होली स्पिरिटी आसा देवाची सिस्टम आमी ब्रेक करतना आमकां वो देवसार दूख घेवन येता दाखल्या खातीर आतां देवान कितें सांगलां तुज्या आवय बापायचो तुवें मोग करीची तुका लांब आवक मेळटलें म्हणलां वय मू आमच्या आवय बापायक आमी दूख दिल्यार देवसार भितर येता आमकां एक पिडा हाडून येता आनी त्या लांब आवका पयलीं सांगपाक कितें हाडटा तो मरण हाडटा आनी एका रितीन जेजून सांगलां तुमी म्हजो मोग करतात जाल्यार म्हजे उपादेश पाळटल्यात तवळ हांव म्हज्या बापा लागीं मागतलो तो तुमकां एक मजतदार दितलो तो सदां घाल तुमचे सांगता रावतलो म्हणलां आतां ही सिस्टम आमी ब्रेक केल्यार ताजो मोग करिनासतना ताजे उपादेश पाळिनासतना रावल्यार पवित्रत्म्या बदलाक आमकां एक अशुद्धत्व येता आनी जीणभर तो आमकां सतयता देखून ताजी देवाचे ऑर्डर आसा सिस्टम आसा ती सिस्टम तुवें आनी हांवें फॉलो करतना मात्र आमच्या जिवितांत आमच्या कुटुंबांत संतोश आसा ना जाल्यार ना आनी एक तुजें आनी म्हजें विश्वासीपण कितलें चडटा पळय देवा मुखार तितलो आमचो संतोश चडटा कितें चडाची विश्वासीपण देवा मुखार कितलें चडटा
आमचो संतोष कितें जाता चडूनच वेता. धाकल्या खातीर फादर जेरीन आमकां व्हडोन सांगलें सकाळीं पेद्रू आनी जुवांव ते सत मानले आनी गेले थंयतान वय मू मोरयेन सत मानून देखून पोंडा लागीं बसून तिका रातभर रडाचें पडलें. पळया कोण सत मानता ताका संतोष, कोण सत मानिना तिका दूख, ती रडोनूच बसली. आनी धाकल्या खातीर जेजू क्रिस्त नजरेंतांत आसतना त्या लोकांक ताणें सत मानलें की ताका ना, थंय तर कांयच जेजून बरेपण करूंक जावना, अजाप करूंक जावना. जेजू हेर गांवांनी गेलो, दुसऱ्या गांवांनी गेल्ल्या कडेन लोक असो सत मानतलो की ताजे आंग वस्तू आपणयल्यार लोक कितें जातलो. पळया न्ही गी हे रक्तस्त्रावाची स्त्री ताजे आंग वस्तू आपुणूच गुण जाली, तिच्या जिणयेंत तिच्या कुटुंबांत संतोष आयलो गी येवना. जेन्ना तुजो आनी म्हजो विश्वास चडटा, विश्वासीपण चडटा, भरवसो चडटा देवाचेर, त्या वेळार तुजो आनी म्हजो संतोशय चडटा. कित्याक पिडेतावन सुटका, ह्या गुलामपणांत सुटका तुका आनी म्हाका मेळटा. आनी तशें मोगाळ भावा भयणीनो पळया, देवाची भिरांत तुका आनी म्हाका संतोश हाडटा. कितें भिरांत संतोश हाडटा? देवाक आमी कितली भिरांत दाखयता पळया तितलो आमकां संतोश येता. आतां धाकल्या खातीर तुमी चिंतूंक पुरो, देवाचें उतर आयकल्यार मात्र आशिर्वाद म्हणून, पडल्यार मात्र आशिर्वाद म्हूण न्हय. तुवें करच्या हर एका ल्हान ल्हानशा कामां तर एक आशिर्वाद आसा. तुवें येवन बसल्यार एक आशिर्वाद, आयकल्यार एक आशिर्वाद, या तुवें चीत दिल्यार एक आशिर्वाद, पडल्यार एक आशिर्वाद. हर एक आमच्या ल्हानशा कार्याक एक आशिर्वाद आसा की ना. हर एक तूं कितें देवा तें दाखयता पळय खालतेपण, त्या सर्वाक एक आशिर्वाद आसा. देखून खाली हांगा येवन आयकल्ल्या वरवीं पाळिल्ल्या वरवीं न्हय, हर एका बऱ्या करण्याक देवान कितें बसयलां एक. तूं मोतींत एक बरें चिंताय जाल्यार एक आशिर्वाद तुका. खाली एक चिंतप तुवें बरें चिंतल्यार त्या चिंतपाक कितें एक आशिर्वाद घालता. तशें आमी कितें देवाच्या भिरांतीन जियेतना आमचो संतोश कितें चडटा? चडटा, वाडटा. धाकल्या खातीर हांगा 8 वरां देती सुरू जाता वय मू, वय की न्हय, स्तुती सुरू जाता वय मू. कित्याक म्हळ्यार मोगाळ भावा भयणीनो, हांवें केदारारी सांगचें 8 वरार तुमचें फ्लायट आसा म्हण चिंता एअरपोर्टार. कितल्या वरार वेतात? 8:30, 9 आनी चिंता एक पटेन तें फ्लायट गेलें तुमचें 8 वरांचें, मागीर सगळो दीस तुमी एअरपोर्टान बसल्यार कांय फायदो आसाय? पळया, मागीर बसून कांय फायदो ना. देवाची भिरांत तुमी जाणात, हे स्तुती देवाची आमी स्तुती केल्ल्या वरवीं आमकां आशिर्वाद आसा की ना, सुटका आसा की ना. ते हिंदी कंतार आसा न्ही, स्तुति आराधना ऊपर जाती है आशीष लेकर, स्तुति आराधना ऊपर जाती है आशीष लेकर. पळया, पाऊल आनी सिलास बंद्यांत आसले वय मू, तांकां मागणें करूंक येतलें की ना? येतलें. सुवार्ता प्रगट करूंक येतलें की ना? येतलें. जाल्यार तांणी मागणेंय करूं ना, सुवार्ताय प्रगट करूं ना, पूण कितें केलें? स्तुती केली. स्तुती केल्ल्या वरवीं बंद पास तुटून पडटात. मागण्या वरवीं एक, ह्या आराधना वरवीं एक, ह्या सुवार्ता प्रगट जाल्ल्या वरवीं एक जाल्यार स्तुती केल्ल्या वरवीं बंद पास कितें जातात? हाज्या पयलीं फादर जेरीन सांगलां हांगा, स्तुती करच्या वेळार स्तुतीच करीजे, मागणें करच्या वेळार मागण्यांच करीजे, उतार प्रगट करच्या वेळार प्रगट करीजे, आयकोवच्या वेळार आयकाजे. कित्याक प्रत्येक आशिर्वाद आसात तातूंत. बंद पास सुटाचे जाल्यार स्तुतीच करीजे मोगाळ भावा भयण्यानो. कित्याक म्हळ्यार पळया, तुमी जाणात ही स्तुती आराधन स्तुती केल्ल्यांक कित्याक देवान आशिर्वादा बसयल्यात गे म्हळ्यार हाज्या पयलीं फादर जेरीन सांगलां, देवाक विरोध गेल्लो न्ही गे लुसिफर वय मू, तो देवसार जाल्लो वय मू, आनी ताणें कितें सांगलें? हांव तुजी स्तुती करिना, हांव तुजें आराधन करिना. देवान कितें म्हणलें? तूं करिनाय न्ही गे, म्हजी हजारांनी लाखांनी करोडांनी भुरगीं आसात स्तुती आराधन करची. म्हजी भुरगीं स्तुती करतना तुका दिवचे आशिर्वाद हांव कोणाक दिता? आमी स्तुती करतना देवचारान होगडयल्ले आशिर्वाद आमी जोडून घेता. मोगाळ भावा भयण्यानो, तें ताका बसयल्लें, तेणें करिना म्हण तो गर्वांत आनी हांकारान गेलो. हें कोणाक मेळ्ळें? भाग आमकां मेळ्ळें. आतां देवाची स्तुती करची म्हळ्यार आमकां आमी कितें हीन म्हणून लेखीचें. कितें म्हूण न्ही, पुलीस म्हणटात पळय, दावीद रायान ताकाच हीन म्हूण लेखलें न्ही. आनी निजायकी स्तुती करची म्हळ्यार कितें म्हळ्यार ते इंग्लिशान म्हणटात न्ही प्रोटेस्ट, ह्या हिंदींत धरणी म्हणटात, ह्या कोंकणीन ते म्हणटात की हमारी मांग पुरी करो म्हणून. आयकलां तुमी? हमारी मांग पुरी करो. तुवें एक जबरदस्ती आसा पळय, घमंड करचो, सगळें काम म्हजो देव करता आनी हांव स्तुती करता म्हणून.
हमारी मांग हां सगळें तो करता म्हणून एक घमंडान तुवें रावचें आनी तुकाच तुवें हीन करचें पोलीश करता सगळें तो कोण करता हां देव करता दावीद रेन तशें ताकाच ताणें पोलीश केलें आनी ताका ध्यान ना संवसाराचें कितें जाता म्हणून वय कितें म्हळ्यार संपूर्ण ताका कोणाची भिरांत आसली कालच्या आराधना वेळार फादर जेरीन सांगलें दावीद रायचो उल्लेख केलो दावीद राय सुरेस्पराक विश्वासी रावलो देखून ताज्या संततींतल्यान कोण आयलो सडवणदार आयलो आनी तुका आनी म्हाका आमकां सगळ्या संवसाराक सडवण मेळ्ळी म्हणून वय पळया एकलो विश्वासी रावल्लो एकल्यान सुरेस्पराची स्तुती केल्ली एकलो ताका खाल जाल्लो ते आशिर्वाद तुका आनी म्हाका कशें सर्गींत हांव देवलें पळया आज तुवें आनी हांवें एकल्यान देवाक विश्वासी रावतना एकल्याक स्तुती करतना कितले आत्मे तुवें आनी हांवें बचाव करूंक जातात मोगाळ भावा भयण्यानो कितल्या जाणांक आमी सुडका सडवण दिवंक जाता देखून आमी कितले खालते जाता पळया तितले आमी स्तुती करता वय की न्हय कितले आमी खालते जाता तितले आमी देवाचे उतार वाचता आयकता पळता आनी खालते जातना देव खंय जियेता आमचे सांगातात जियेता आनी देव आमचे सांगातात जियेतना आमचें जिवीत जाता जुजे बरी कोणा बरी जुजे तेज्या कालार देशांत दुकोळ पडलो पूण ताका पडलो की तो दुकोळ पडलेल्या वेळार धदोशी खावन जेवन संतोषाचो आसलो मात्र न्हय हेर लोकांक खाण जेवण तो वांटून आसलो तो कोणा सांगता आसलो जुजे खालतो मोगाळ भावा भयण्यानो देखून आज आमी खालतें जाताना आमचो संतोष वाडटा पयलीं आमी देवा मुखार कितें जायची कशें खालतें जायचें आमी सेरापीम आतां शिकया पयलें आयक आयजाया चॅप्टर 6:2 आयका हे सेरापीम देवा मुखार कशें खालते आसात पळया आयजाया 6:2 वाच ताचे वयर आसले सेराफीम हांकां जण एकल्याक स पाकाटे आसले दोन ताचे मुखामळ धांपूंक दोन ताचे पांय धांपूंक आनी दोन उबोन वसूंक पळया हे सेरापीम म्हळ्यार सुरेस्पराच्या वेदीचेर सेवा दितेले हाज्या पयलीं फादर जेरीन सांगलां खंय सेवा दितात हे सुरेस्पराच्या वेदीचेर सेवा दिवन आसा सुरेस्पर सिंहासनार बसला आनी हे आसात आतां हे सेरापीम म्हणल्यार ते जळच्या इंगळ्या बरी उजवळतात परजळतात खुद्द ते महिमेन भरल्यात कशे भरल्यात खुद्द ते महिमेन इतले भरल्यात पूण ते कित्याक आपले मुस्कार आपले पांय आनी आपले आंग धामतात गी म्हणल्यार खंय म्हणे आनी हेर देवदूत आसात वय हेर देवदूत आमकां पळोवन खंय म्हणे आमी सुरेस्परा सारकेच दिसता म्हणटा आनी सांगोन नजो मनशा खातीर ते आपली सोबाय आपली महिमा कितें करून घेतात ते कवर करून घेतात आनी आपली महिमा लिपोवन आपली सोबाय लिपोवन कोणाक ते वर्णितात पवित्र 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 दळबरांचो हाज्या पयलीं फादर जेरीन सांगला मोगाळ भावभयणीनो आमी खंयच्यान ती गरवी जावचें न्हय हांवच सामा या हांवें सांगचेंच सामा करचेंच सामा म्हणच्या गर्वाक आमी पडचें न्हय आमी कितें जायची ह्या सेरापीमा बरी आमकां आमची महिमा आमी लिपयची आमचो परजळ आमी लिपयची आमची जाणवाय देणी आमी लिपयची आनी ताका उंच उबारीची ते दळा मात्र तुजें तें म्हजें तें सोम्यांचें येणें जाता बापाचें येणें जाता नाजाल्यार देवाचें येणें तुजें तें म्हजें तें जायना जाल्यार आमकां संतोश आसा गी उल्हास आसा गी ना देव तुजें तें जियेता तूं देवा तें जियेतना मात्र संतोश आनी आमी खालतें जातना मात्र देवाचें येणें आमचें तें जाता केदळा जाता आमी म्हणटा न्ही सोंसणी कर म्हाका सोंसणी कर खालतो कर आमी सोंसणीक जातना खालते जातना दयाळी जातना आमचो संतोष वाडटा कित्याक जेजू म्हणटा हांव तुजें तें येवन रावता म्हणून जॉन चॅप्टर 14:23 आयका आमी खालते जाताना कसलें जाता पळय आमचें जिवीत जॉन चॅप्टर 14:23 वाच जेसून ताका साप दिवन म्हणलें जो कोण म्हजो मोग करता तो म्हजें उतर पाळटा तवळ म्हजो बाप ताचो मोग करता आनी आमी दोगी ताचेशी येवन ताचे थंय वस्ती करतले हांव कोणाशी येतात ते जेजू येताना बापाकी घेवन येता कोणा सरशीन येता ताचे सरशीन म्हळ्यार कोण जेजूचो मोग करतात आनी कोण ताचे उतर पाळटात ताचे थंय वय पळया खंयच्याय सभेंत म्हणलां गी इगर्जेंत म्हणलें गी रेतीर मंदिरांत म्हणलें गी म्हणून लोक आमी कितले फटोवन पडटा पळय एक पोटी हांगा थोडीं भाव भयणी पयलीं हर एका शुक्रारा शनवारा निरंतर येवन आसलीं मागीर
अचानक हांगा येवचें उणें जालें म्हयन्याक एक फावटी मागीर तांणी सोंड सोडल्या बरी सोडलें हांवें थोड्यांक विचारलें तो भाव ती भयणी ती येतली न्ही गी आतां कित्याक येनात गी हांगा म्हणून कितें जालें तांकां म्हाका दिल्ली जाप तांणी तांचे सांगाता आसली हांगा आतां येनात म्हळ्यार तांचे फ्रेंड्सां कोण आसलीं ताणी ही सभा सोडली देखून आतां ती खंय वेतात पळया ही त्या सभेक वेतात खंय आतां हांगा तुमी पळया सारकें चीत दिया देव खंयच्या सभेंत आसा गी इगर्जेंत आसा गी तुजो फ्रेंड त्या सभेक गेलो म्हूण तूं थंय वेताय थंय जेजू आसा गी तो थंय रावंक वेता गी तो तुजे आनी म्हजे थंय रावंक येता मोगाळ भावा भयणानो आज हें सत तुका आनी म्हाका उगडापें जाय जे म्हजो फ्रेंड म्हजो भाव म्हजी भयण आनी कोण खंयच्या सभेंत इगर्जेंत गेल्यात खंयच्या ग्रुपाक गेल्यात थंय जेजू वसाना जेजू खंय येता म्हजे थंय येता तुजे थंय येता आमी दोगूय येवन वस्ती करतले म्हणटा आतां जेजू आनी बाप तुजे ते वस्ती करतना आमकां कितें उणें आसा गी अमेरिकांत गेल्या उपरांत तुमकां ग्रीन कार्ड मेळ्ळें म्हणचें दाखल्या खातीर ग्रीन कार्ड मेळ्ळें आतां ग्रीन कार्ड मेळिल्ल्या उपरांत तुवें खंयच्या हॉस्पिटलाक वचाची पिडे खातीर आनी एक कार्ड करची गरज आसा गी ना तातूंत आयिल्लें ग्रीन कार्ड जालां मागीर तुका एक 2 म्हयने काम ना डॉलरा खातीर आनीक कार्ड करची गरज आसा गी ना तें तुका एक कार्ड आसल्यार पुरो तें सगळें तुका थंय मेळटा आतां जेजू म्हणटा हांव आनी बाप दोगूय येवन वस्ती करतना मोगाळ भावा भयण्यानो अमेरिकांतले ग्रीन कार्ड मेळिल्ल्या बरी मागीर खंय तिसरी 1000 कार्डां करची गरज ना तुमी खंयच्या एका मॉलाक गेलात की मॉलाक एक व्हडलें मॉल थंय गेल्यार त्या मॉलाक गेल्यार हर एक वस्तू मेळटा ती मेळनात वस्तू एक गडे वाणो एक गडेन फ्रुट्स एक गडेन आनी बॅगां एक गडेन साडयो एक गडेन पुरा तें मेळटा की मेळना त्याच प्रमाणे जेजू आनी बाप येवन तुजे ते म्हजे ते वस्ती करतना ते सगळें मेळटा सगळें थंय आसा तुवें एक एक सोदून मेळची गरज ना सगळें शांती समाधान संतोष कितें जाय पूण एक शर्त आसा पयलें तांणी येवन रावाजे जाल्यार पयलें मोग करीजे आनी उतार पेद्रू आसलो जेजू सांगता वय मू पयलें मोग करतलो गी कितल्या फावटी ताणें नेगार केल्लें 3 फावटी वय मू जेजून म्हाका ताका कितल्या फावटी विचारलें मोग करताय गी म्हणून 3 फावटी पयल्या फावटी ताणें सुवार्ता परगट केल्ली कितले हजार आत्मे बचाव केल्ले 3000 एक फावटी मोग करताय गी म्हणल्याक 1000 आत्मे दिले 2 फावटी मोग करताय गी वय म्हणल्याक 2000 आत्मे दिले 3 फावटी मोग करताय गी म्हणल्याक 3000 आत्मे एकच दीस ताच्या हातांत घाले बचाव करूंक जेन्ना तूं मोग करताय जेजूचो हेर आत्मे तो तुज्या हातांत घालता बचाव करूंक म्हज्या हातांत घालता आज हांव जेजूच्या मोगांत आसा देखून पळया म्हाका तुमचे इतले आत्मे ताणें म्हज्या हातांत दिले आमेन बचावी बचावी ताज्या मोगांत रावतना ताजें उतर पाळतना ह्या भयणीन साक्ष दिली आतां वय मू तिणें साक्ष पळया तिच्या जिवितांत कशी ती जाली म्हणून तिणें म्हणलें खाली आयकल्यार पावना सतमानी जेय पाळी जेय कित्याक म्हळ्यार संवसार आमकां पाळूंक सोडिना म्हणलें त्या भयणीन सोडता गे आमकां संवसार पाळूंक सोडता गी सोडिना पळया आतां बापी येवन रावलो पुती येवन रावलो दूख गी संतोष आतां कशें जाय तें न्ही गी जिवीत मागीर आमी संवसारा प्रमाणे जियेता गी कशें आमी जियेता मागीर ऐका गलेशियन चॅप्टर 5:18 केदळा संतोष आमी आत्म्या प्रमाणे जियेतना मात्र संतोष आमी संवसारा प्रमाणे जियेतना संतोष ना गलेशियन चॅप्टर 5:18 ऐका पूण तुमकां आत्मो चलयता जाल्यार तुमी नियमशास्त्रा खालनात ओडोली फादर जेरीन सांगलां आमी एक ऑर्डिनरी लायफ जियेवन स्पिरिच्युअली ग्रोथ करूंक जायना मोगाळ भावा भयण्यानो ऑर्डिनरी लायफ म्हळ्यार समजता मू पाद्र्याबान सकाळीं आमकां विचारलें आर यू एक्झिस्टींग ऑर लिवींग म्हणून वय की न्ही आर यू लिवींग ऑर एक्झिस्टींग म्हणून ऑर्डिनरी लायफ म्हळ्यार खावचें जेवचें भोंवचें न्हिदचें आनी वर्साक भुरग्यांक जल्म दिवचें हें मनजाती करिनात गी आतां कोण उलयनात सांगा म्हाका हें आत्मनांतलें मनजात वरें कितें करता की करिना खाता जेवता भोंवता न्हिदता भुरग्यांक जल्म दिता असलें ऑर्डिनरी लायफ तुवें आनी हांवें जिवन स्पिरिच्युअली ग्रोथ जावंक जायना हिंदीत बरें म्हणटात जो शरीर का पीछा करता है
वो आशीष का योग्य नहीं बनता है। जो आत्मा का पीछा करेगा वो आशीष का योग्य बनेगा। जो अपना शरीर को स्वामी बनाएगा वो दुनिया के पीछे भागेगा। जो अपना आत्मा को स्वामी बनाएगा वो परमेश्वर का पीछे भागेगा। म्हणून जेदना मोगळ भावबणी तुका संतोष जायचे जाल्यार कशें आमी जियेचे आत्म्या प्रमाणे। पाद्र्यापक्या दळारी म्हणटा देवाक सोदताना देवाक मानवताना मात्र तुका आनी म्हाका शांती आसा, ना जाल्यार आत्म्या प्रमाणे जिवचें म्हळ्यार कितें? हांगा प्रिचार भायर गेल्यार व्यभिचार न्हय, आत्म्या प्रमाणे जिवचें म्हळ्यार हांगाय देवाची खुशी, तुवें भायर गेल्यार देवाची खुशी, तुज्या जिणयेंत हर एक कडेन देवाची खुशी। तुमी जाणात मोगळ भावा भयणीनो, इस्रायल पोरजा आसली मैजा आसलो वय मो, फरक कितें दोगांयकी? इस्रायल पोरजेक खाण जायचे, जेवण जायचे आनी कितें जायचें खाली आजापां जायची, पण मैजेक सरस्परा तुजी महिमा म्हाका दाखय, सरस्परा तुजी वाट म्हाका दाखय, सरस्परा तूं म्हजे सगळ्यात आसाय की नाय गी, तूं येताय की ना गी म्हण म्हाका सांग। पळय ताजी भूक पळय आत्म्याची। इस्रायल पोरजेक नाका, देव नाका, महिमा नाका, म्हाका वाट दाखय म्हणना तो, म्हाका खावंक दी, म्हाका जेवंक दी, म्हाका आजापां कर, इतलेंच जायचें तांकां। पूण जेदना आत्मो चलयता मैजे बरी, सरस्परा म्हाका महिमा दाखय, म्हाका वाट दाखय, म्हजे सांगात आसाय की ना सांग म्हाका। जॅकोब आनी एसाव आसले वय मू बेगीन, कशें फरक आसले दोगी जाणांकी? एकाच चावेच्या कुसव्यांत जल्म मारले जाल्यार फरक आसा की ना? जॅकोब कितें म्हणटा? अळे रे एसावा, म्हजे बोकड्या मास तुका दिता, तुजी दाळ म्हाका दी, पूण तुजे आशिर्वादी म्हाका दी। पेहलोटा मलगोड्यांक चड आशिर्वाद आसले, ताका बकऱ्याच्या मासाचे पडोवन वचना, कित्याचे पडोवन गेला? हां, तुमी आतां बकऱ्या मास खावन आयल्यात। जॅकोबाक बकऱ्या मासाचे पडोवन वचून तुजी दाळ दिल्यार ओडना, सांगाता म्हाका आशिर्वाद दी, आशिर्वाद दी। आज मोगळ भावबणीन आत्म्या प्रमाणे जियेतना देवाची खुशी करतना तुका संतोष आसतलो, आनी हो संतोष कोणी काण व्हरूंक जाता की मागीर? बरी बायबलांत दाखले आसात। रूत आनी नवोमी आसा वय मू, वय की न्हय? रूत सून, नवोमी सासूमाय। रूत कितें म्हणटा आपल्या मायक? मरण एक शिवाय तुजे तर म्हाका कितेंच वेगळें करिना जाव, तुजो देव म्हजो देव, तुजो लोक म्हजो लोक, तुजो गांव म्हजो गांव। आज नव्या वर्सांत हांव तुमकां संतोशांत जियेजे जाल्यार मोगळ भावा भयणीनो एक निर्धार करा। आनी कसलो निर्धार की म्हळ्यार मरण एक सोडन सरस्परा, दुसरें कितेंच म्हाका तुजे तान विंगड। पिडा येतली, कश्ट येतले, कुटुंबांत एक मरण जातलें, अमेरिकांत तुका पाटीन धाडटले, खंत करी नाका। ह्या वरवीं कांय जायना। तुजो संतोष आसा देवाच्या उतरांचेर, तुजो संतोष आसा सोम्याच्या मोगाचेर, तुजो आनी म्हजो संतोष आसा ह्या आत्मीक जिविताचेर आसा मोगळ भावा भयणानो। आनी आत्म्या प्रमाणे जियेतना देव तुका आमकां सोडवेता की आत्म्याचे रूप घेवन सदांच आसाय, दैवीक शक्तेन तूं। पळया, कोणी देवाचो कोणी जावन तो देवाचो सेवक, देवाचो याजक या शिकवणदार तो आत्म्या प्रमाणे जियेना जाल्यार ताणें दिवचें शिकवण आयकल्या लोकांचेर कांयच परिणाम हाडिना, कांयच बदलावण जायना जिणी। एक शिकवणदार, एक याजक, या एक देवाचो सेवक आत्म्या प्रमाणे जियेता आनी देवाचे उतर दिता, त्या वेळा मात्र आयकल्यांची मनां बदलातात, जिणी बदलातात, ना जाल्यार बदलाना। ताणें 1000 शिकवणे दिवन दी, एक चिमटी व्हरप कोणाकी कांय फरक पडना। सकाळीं तुमी आयकत येल्यात, सांजेर उगडास वेतलो, हांगा तुमी आयकत येल्यात, हॉलांतले भायर वेतना ती शिकवण तुमकां उगडास वेतली। एक शिकवणदार आत्म्या प्रमाणे जियेना जाल्यार an ounce of practice is worth more than tons of preaching or talking. कांय फायदो ना। 1000 तुमी प्रिचींग करा, एक चिमटी लेगून आयकत येल्याक बरेंपण जावचें ना। आनी जेदना तूं आत्म्या प्रमाणे जियेताय, देवाची खुशी करताय, देवाक मानवून तूं हांगा उबें रावताय, आयकतल्याची काळजां चिर्ण ते देवाचे उतर वेतले, तांची मनां तांची जिणी बदलतली। आत्म्या प्रमाणे जियेतना कितें आशिर्वाद तुका मात्र न्ही, आयकतल्या हर एकल्यांक ती सरस्परान बसयलां मोगळ भावा भयण्यानो। आज सोबीत तुमकां मेळटले, तुमकां ग्रेस्त मनीस मेळटले, ह्या संवसारीक जाणवे आसले मेळटले,
आत्म्यान भरलेले मनीस मेळचे ना मेळतात गी पळया बायबलांत आसात पयले थावन उत्पत्तीचो बूक अवस्वर 40 आणि 1 वळ 30 आणि 8 आणि 30 आणि 9 ऐका जेनेसिस चॅप्टर 41 वर्स 38 आणि 39 ऐका फारोव तांकां म्हणालो देवाच्या आत्म्यान भरलेलो आसलो एक मनीस आमकां खंय मेळत कसो भरला आता म्हळ्यार सबीत असले मेळतात ग्रेस्त असले मेळतात आता म्हळ्यार तुमी सैरी कसो सोदतात वय मू वय की नाही जाल्ले न्ही काजार जाल्ले न्ही जायनातलेले आसात म्हळ्यार सैरी कसो सोदतना कशें सोदतात न्ही इतलो लांब इतलो मोठो इतलो बारीक हायट वेट रावोनी पळयतात आनी काले रूम आसा गी घर आसा गी फिक्स काम आसा गी पुरा विचारतात वय मू कोणेय म्हणे तुमी आवय बापायनी आत्म्यान भरला गी म्हण विचारला गी पळया थोड्या म्हाका एक पाटी म्हाका पळयतना आयकतना आजाप जावचें थोडे पास्टर थोड्या रेतीर मंदिरांत तुमी जाणात आतां एक 50 लोक आसता आयकातलो पास्टर कितें म्हणटा आतां हांगा एकल्याच्या किडण्यात फातर आसा म्हणटा हात उबारा म्हणटा आतां 50 लोकांत एकलो आसा गी ना सोडा आतां 200 विचारल्यार एकलो आसतलो हांवें आतां विचारल्यार वय की न्ही पळया 50 लोक बसला आनी कोणाच्या किडण्यात फातरला हात उबारला एकलो गॅरंटी उबारता आतां लोक 50 लोकांक देव कोण जालो तो पास्टर जालो कुशीन बसले अविश्वासी अनुभवार ते पयलींच आसता पळय तेणें सांगलें पळय ब्रदर फोन नंबर दिया पास्टर फोन नंबर दिया पास्टर घरा येतात गी आत्म्यान बरोवलो एकच मनीस जेजू क्रिस्त मोगाळा भावा भयणीनो 50 लोकांमध्ये सांगानातलो सीदा लोकांची हारी हारीनी जम्यामध्ये वेताना जकेवा सकला देव नाव काणताणे आपयलें कितें म्हणलें जकेवा सकला देव ताणें काय पयलो एड्रेस दिवना जकेवाचो नाव खाण आपयता तो आज मोगाळ भावा भयणीनो हे संवसारांतले पास्टर आसात पळय पास्टरां पैकी व्हडलो पास्टर बिग मेस्त्री जेजू क्रिस्त महात्रे ताज्या प्लास व्हडलो पास्टर कोणी मेस्त्रींचो मेस्त्री तो एकलोच धनयांचो धनी तो एकलोच सकाळी फादर सांगला आनी कोणी ना आत्म्यान भरलेलो मनीस मोगाळ भावा भयणीनो ताका संतोष आसा तुमी जाणात न्ही गी जाकोबा कितले पूत 12 पूत वय मू कोणाचो चड मोग करतलो या जुजेचो कित्याक आत्म्यान भरलेल्या वरवीं आपल्या हेर भावा 11 भावां बरी तो जियेतलो गी 11 भाव कितें करतले गी म्हळ्यार सगळे चुकी करतले एकल्याची चूक एकलो कितें करतलो धांपून दवरतलो एकलो बकरो सेल करतलो बापायक कळीत नासतना आनी एकल्याचे लव्वर आसा गर्लफ्रेंड आसा आनी एकलो खंय वेता एकामेका लिपोवन दवरतले पूण तुजें कितें करतलो सीदा वचून बापायक कित्याक मोगाळ भावा भयणीनो सांगतलो गी म्हळ्यार पवित्र देवाचो पवित्र आत्मो ताका चलयतलो वायट पळोवंक या वायट ताजें तें दवरूंक ताका जायना आत्म्यान जियेतलो मनीस वायट आपणा तें दवरूंक घेयना या वायटांत भागीदार जायना त्या दळा ताका संतोष आसा गी ना संतोष मागीर देखून हांवें सुरवेर सांगलें जुजेक असलें जिवीत फावो जालें गी सगळ्या देशांत दुकोळ पडला पूण आत्म्यान जियेतलो जुजेस दादोश आसा खावन जेवन सगळ्या इजिप्ताक वांडच्या तितली वरवीं कोणा लागीं आसा त्या जुजे लागीं आसा आत्म्यान भरलेलो मनीस ताका केन्नाय उणें पडना ना स्पिरिच्युअली ना भौतीक रितीन ताका उणें पडना असलें जिवीत तुका आनी म्हाका देवान बसयलां तें जोडताय जाल्यार तुका संतोष आसा सगळें वरस न्हय जीणभर तुका संतोष आसा तुमकां आतां बरे 2 जोक सांगून हांवें धाडयेत तो संतोश आसा तुमी हांगा आसतना मात्र आसतलो खरो संतोष कितें तें हांव उलयता आसा हें तुमी स्विकार केल्यार देवाची खुशी करतना देवाक सोदतना तुका खंयच्या संवसारांत उणें जायना वडली फादर जेरीन सांगलें मोरये विशयांत मोरी एक तिच्या गरजेंत जेजू पावनातल्या कडले कितें म्हणटा जेजूक म्हज्या समय कोणें काण वेला खंत आमकांय तशेंच केदे आमकां कांय मेळना जाल्यार ओ देव आसा गी ना वो आयकता गी आयकना हांव रेतेरी घेता वो पळयता गी पळयना पूण जेदना तो आत्म्यान जियेतना देवाक सोदची गरज ना तो तुजे सांगता आसा जियेता आतां आमी देवाचे उतर इतले सगळे वरस आयकले आमी ल्हान भुरगीं आमी जाणटी ऐका पावलो कितें म्हणटा ऐकया 1 कोरिंथ्यांचे 13 वर्स 11 ऐका कोरिंथकारांक बरयलें पयलें 15 स्वर 13 11 वेळ पावलो कितें म्हणटा
हांव भुरगो आसतना भुरग्या बरी उलयतलो, भुरग्या बरी समजतलो आनी भुरग्या बरी चिंतलो. आतां जाणटो जातस भुरगेपणाच्यो सर्व संगती हांवें सोडल्यात. भुरगीं कशी उलयतात? मे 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 दा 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 दे वय की नाही? तशीच उलयतात वय. मग तूं तसो उलयताय आतां? कितें कसो उलयताय? मम्मे डेडे शिदा उलयताय उलयनाय? ओके. भुरगीं दूद मात्र खातात वय. मग आमी शीत बकऱ्या मांस न्ही कुवाळो. आतां ल्हान दूद पिवचे 2 ते 3 वर्साच्या भुरग्याक आमी पॅम्पर घालता वय. मग कित्याक पॅम्पर घालतात तांकां? तांच्या कुडी कितली सकत ना, टॉयलेट कंट्रोल करूंक तांकां जायना. आतां आमकां पॅम्पर घालची गरज आसा गी? सांगा न्ही कोणाक जाय ह्या पॅम्पर हाडीचे? पात्र्या सांगलें फाटल्या दिसांनी आसात कोण जाय. आयकोना तुमी? प्रायवंताचे आसात म्हणून. हांव कितें सांगता की म्हळ्यार आतां आमकां टॉयलेट कंट्रोल करचे सकत आसा की ना? अर्थ कितें म्हळ्यार ल्हान भुरग्याक वायट कंट्रोल करचे सकत ना जावंक पुरो, तो करता जावंक पुरो. आज तुका आनी म्हाका निबर खण देवाच्या पवित्रत्वाचें उतर आयकून सता उगडापी जावन आज वायट कंट्रोल करचे सकत आसा की ना? म्हाका आसा. तुका आसा जाल्यार पॅम्पर घालची गरज? सता बरी आमकां आमी खाली बायबल वाचून वचून वचो. आमी एक एक कितें जाता की म्हळ्यार मोगाळ भावण आमचे जीण एक एक दूद आसा बरी कित्याक जाता की म्हळ्यार कोण आमच्या लागीं आसात पळया, आमकां क्लोज आसात पळय, त्याच मनशां वरवीं आमी पडचें केदाळारी. उगडास दवरा. जुदास पडोवंक कारण कितें की म्हळ्यार जेजूक लागीं आसलो तो. कोणाक लागीं आसलो? ओ आमचो सनिंगी सोमी. फॅमिलियर म्हणटात. आमचो सनिंगी सदांय मेळटा न्ही. कशें जियेल्यार जाता म्हूण जुदास चिंतलो. लागीं आसलो सोम्याक देखून तो पडून गेलो, नाश जालो. ल्हान भुरग्या बरींच इल्लें चोरचें, इल्लें पटी मारचें, इल्लें पोत्यांतलें इस्मालांतलें काडचें, संवय ताणें सोडूंक ना. ल्हान भुरग्या बरींच जियोन गेलो. निमाणें कितें जालें? गळपास. संतोष गिदूक म्हाका भारी दुखचे विशय कितें म्हळ्यार सोम्या तुजे सांगता रावल्लोच नाश जाला जाल्यार, तुजे सांगता आसलोच गेला जाल्यार हांवें कितल्या जागृतेन सत्र्यान हांवें जियोंक आसा. कितलें पवित्रपणान वडल कोणें उल्लेख केलो तो कितले सतान भक्त ह्या भयणींनी आतां साक्ष दिताना कितली नितळ जिणी आमी जियोंक आसा संवसारांत अशें आसतना. आमी चिंता कितें ओ त्या थंय हांगा पुरा कार्यक्रमाक पुरा गेल्या संतोष चडटा म्हणना. आमी गेल्ल्या बरें संतोष होगडोवन येता. कितें करता आमी संतोष चडोवन येयना मुगाळ भावभयणीन, आमी आमचो संतोष होगडावन येता. निजाय की संतोष खंय आसा? जेजू म्हणटा जुवांचो वांजेलो वसर 15:11 वळयता. जॉन चॅप्टर 15:11. म्हजो संतोष तुमचे थंय आसून तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर ह्यो संगती तुमचे लागीं हांव उलयला. आतां जेजू थंय आसलो संतोष तुजे थंय येवन भरपूर जायचे जाल्यार कितें करीचे? जेजू कितें उलयता त्यो संगती तुवें आनी हांवें आयकाचे. आज तुमी सकाळीं वाचपा पयले वाचप आयकले वय. मग जो आमचे पयलें पत्र वचवर 1-4 खंयच्या विशयात आसले? जिविताच्या शब्दा विशयान न्ही. बरें समजालें. मग जिवीत पळयलें, आपडिलें, भोगलें, अनुभव केलो, मागीर परगट केली, साक्ष दिली. पळया सकाळीं पदराबार सांगलें आमी कितलें चीत दिता पळया, ताजेर आमचे आशिर्वाद आसा गी ना, बेसांव आसा गी ना. पळया 10 जाण कोडकार येयले वय मग जेजूचेर. ते कोडकारांचे कान दोळे पुरा जेजू आसले जेजूचेर. ताणें म्हणलें वसा आनी ह्या जगाक दाखया म्हणलें. गेले की वचनात. पळया पडटा. बरें जालें की जावनात. एक गड्यान जेजू सुवार्ता परगट करनासलो. लोकांचो हारी हारी जमो आसलो. एकलो आंकोडलेल्या हाताचो आसलो. पयसल्यान सांगलें ए तुजो हात निट्ट सोड म्हणलें. पट्टा आयकून ताणें कितें केलें? जेम काडली जाल्यार त्या वेळार ताणें बरो जायना. तुमकां व्हॅल्यू कळाचे टायमाचे. एक सेकंडान कितें देव बरें करता म्हणजे कळचे खातीर हांव सांगता. थोडी तुमी जेम काडटा त्या पुरासाण पळय. त्याच वेळार जेजू तुका सांगता सोड तुजें वायट म्हणून. तो वेळ तुका उतरोवन वेतलो. आंकोडलेल्या हाताचो जर जेम काडनासलो न्हिदें येतालो ताका कांय कळनासलें. ताचे कान दोळे अशे जेजूच्या उतराचेर खंचयल्ले. ए सोड तुजो हात. ओडोली बाबा विक्रांत उल्लेख केलो जेजूच्या एकच उतरान देवचार एकच उतार. जाकेव न्ही इतल्या लोकांमध्ये जाकेवा सकला देव म्हणटा सोम्याक पळोवनूच आसा, सोम्याक आयकूनच आसा. तो देव म्हणलें कसो देवलो? बरा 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 सरा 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 चीत दिवची.
जेजू कितें संगती उलयता ताजेर चीत दितना थंय सुडका आसा, शांती आसा, संतोष आसा. आमचो भाऊ पिटर बाबा ब्रह्मावरचो पिटर येयलो, हात वयर कर. आमचो भारी, म्हाका हांगाय लागशिल्लो, अत्म्यांतय लागशिल्लो आनी गांवांत म्हाका लागशिल्लो. तो आनी ताजी पतीन लिनेट, भयण लिनेट आसात दोगांय. पयर बुधवारा दीस 25 तारखेर संजेर आमगेर आयलीं ती 4 वरां. आनी अशें आमी एक भावार्थाचे 2-2.5 वरां बरें भावार्था भशेन आमी उलयल्या. ताणें आनी ताज्या पत्नीन कितल्या कश्टा विघ्न अनवरान तें आमाल पिवण्या वरवीं तें कुटुंब सांबाळलें, कशें शांती समाधान होगडायिल्लें. आनी आज हांगा येवन देवाचे उतर स्विकार करन ताजी ती वायट संवय सोडिल्ल्या वरवीं तो ताजी पत्नी ताजी भुरगीं कसल्या एकवटांत संतोशांत आसात म्हूण आमी उलोवन आसलें तें. आनी उलयतना ह्या भावान म्हाका एक सवाल विचारले. ब्रदर 3 दीस स्पेशल रिट्रीट म्हणटात न्ही गी, कितें स्पेशल गी विचारलें म्हाका. हांवें म्हणलें एकच स्पेशल सोम्याचें सदांच नवें जिवें परत परत तुका मोग कर, मोग दिवन देवाच्या हातान घालचें. उतर मात्र नवें आनी जिवें भावा, दुसरें कांय स्पेशल ना. म्हणलें तुमकां दुसरें स्पेशल जाय जी गी, कित्याक ह्या सोम्यांच्या उतरां तितलें स्पेशल कांयच हे स्पेशल. हाचे परस स्पेशल कितें आसा संवसारांत? कितल्या बरें सकाळीं पाद्र्याबान प्रेज एंड वर्शीप करतना सांगलें न्ही गी, अरंबाक देवान आकाश आनी पृथ्वी रचलो म्हणून. न्ही गी पाद्र्याबान सांगलें आकाश नातुल्लो जाल्यार न्ही, भुमी नातली जाल्यार आकाश नाल्यार चंद्रीम आसा गी, सूर्य आसा गी, नखेत्र आसा गी, हे आमकां रात आसा गी, दीस आसा गी, मागीर ह्या पृथ्वी ना जाल्यार न्ही गी. हे सगळें आकाश जावन दी, पृथ्वी जावन दी, हे सर्व वस्तू आयिल्ले कशे परस्पराच्या उतरा वरवीं. रूख झाडार आसतना देव पृथ्वे लागीं उलयलो, मासलेर आसतना देव उदका लागीं उलयलो, पूण तुका आनी म्हाका आसतना तो आपणा लागीं खुद्द उलयलो. आमच्या सारक्याचो, आमच्या रुपाचो मनशाक आमी देवान देवा लागींच उलयल्या वरवीं तूं आनी हांव ह्या पृथ्वेक देवले आज. देखून मोगाळ भावा भयणीनो, ह्या उतरांत आसा जिवीत, ह्या उतरांत आसा संतोष, ह्या उतरांत आसा शांत समाधान. तुका आनी म्हाका कितें जाय पळय सगळें आसा. मागीर ह्याच पिटर भावान म्हाका काल सांजेर आनी एक मॅसेज धाडला, बरी मॅसेज एक बरोवन धाडला. ताणें अशें बरयलां, म्हाका दिसता ताणें अशें बरयलां, 10 करोडांची इगर्ज, तातूंत 5 लाखांच्या फॅनां पोंदा आनी 50 लाखांची साऊंड सिस्टम हें सांगाता. बसून दुर्बळ्या गोट्यांत जल्मल्ल्या जेजू क्रिस्ताची काणी आयकली म्हणून. बरें आसा. 10 करोडांची इगर्ज, 5 लाखाचे फॅन आनी 50 लाखांचे साऊंड सिस्टमाच्या सकला बसून दुर्बळ्या गोठ्यांत जल्मल्ल्या जेजू क्रिस्ताची काणी आयकली म्हणून. बारी बरें आसा. पळय न्ही गी, आमी ताका दुर्बळो करन, गोट्यांत दवरून शेणांत घालन, आमी बरी रावळ्यारा बांदून कोरडांनी कशें आमी जीवन आसा पळया. सत आसा मोगळ भावा भयण्यानो, सत आटापून आसा, सत लिपोवन आसा. ताका दुर्बळो करन आमी ग्रेस्त जाते आसा, पूण सोम्यान म्हणलें तुमचे खातीर हांव ग्रेस्त आसलो दुर्बळो जावन सकला देवलो म्हणून. आनी आज आमी ताका दुर्बळो करन आमी ग्रेस्त जाते. पूण सोम्यान एक चान्स दिला, तुमी म्हाका उंच उबारल्यार हांव तुमकां आनीक चान्स आसा, आनीक अवकाश आसा तुका आनी म्हाका. कीर्तनाचो बुक वास 81 वळो 13 वास, साम 81 वर्स 39. थंय एक उतार सांगता पळय, दावीद रे कसो सांगता पळय. म्हजे परचेन म्हज्या उतराक मात्र कान दिल्लो जाल्यार, इस्रायल परसा म्हज्या वाटांनी चलिल्ली जाल्यार. आमचो ब्रदर विजय केदाळारी सांगता उतराक मात्र म्हणटा तें अंडरलायन करा म्हणटा. कितें करीचे? अंडरलायन. उतराक, म्हज्या उतराक मात्र म्हळ्यार अंडरलायन करीचे. कित्याक म्हळ्यार देवी उलयता, देवसारी उलयता, आनी हांगा तुमी आतां इतलो लोक आसा, तुमी उलयना ती मनीसी उलयता. देवाचो ताळो मात्र आयकताय जाल्यार, कित्याक देवसारी उलयता, संसारी उलयता, मनीसी उलयता. मोगळ भावा भयण्यानो, आज जायतो लोक देवातान पयसरलो, कारण देव न्ही मनीसच. मनशांचे आयकून जायतो लोक पयसरलो.
देखून ते अंडरलायन करा आनी वडोली फादर जेरीन सांगलें एक निश्चेव करा नव्या वर्सा म्हटलें वय मू कसलो निश्चेव कसलो चीत दिवन आयकता आनी कोणाक आयकता सोम्यांक मात्र आयकता चीत दिवन आयकता आनी सोम्यांक स्वताळो मात्र आयकता नाही देवसाराक आयकना मनशाक आयकना संवसाराक आयकना म्हणून आज हो निर्धार तुवें आनी हांवें केल्यार कितें वायट आसा पळया कोण काण उडयता दावीद एक उतार बरयता किर्तनांत 119 वर्स 131 वाच बे 119 131 वाच तो एक उतार बरयता पळया कशें म्हजें तोंड उक्तें करून हांव खर्शेता कितें केलें तोंड तेणें आनी कितें करता तो खर्शेता आतां खर्शेवचें म्हळ्यार तुमकां गोत्ता आसा गी पळय करून दाखया पळय म्हाका हां खंय तोंड म्हळ्यार धांवून आमी आयल्या वय मग तोंड उक्तें दवरून आतां थोडे बकरा भास खावनी खर्शेवंक पुरो बेडरूम ओपन दवरून घेवन ते म्हणचे न्ही ते खर्शेवचे न्ही पळया तोंड नाक दोळे कान पुरो उक्तें दवरून खाती कितें करनासा कित्या खातीर करनासा खर्शेता कित्या खातीर खर्शेता पळय कित्याक तुज्या आदेशांक हांव अत्रेकता वो कितें उलयता देव कितें उलयता घपक्क करते घेवन म्हजें करून घेता म्हणून कितें करता देव कितें उलयता ते घपक्क करना म्हजें तुमी जाणात की दावीद ह्या विशयान मोगाळ भावा भयण्यानो तो बकऱ्या फाटल्यान आसलो वय मू बकऱ्या फाटल्यान आसल्या दावीद एक सरेस्पर देव कितें म्हणटा की म्हळ्यार तूं म्हजे सांगाता ये म्हज्या प्लॅनिंगांत भरती जा हांव तुका प्रसिद्ध करतलो म्हणटा तुजें नांव कितें करतलो हांव प्रसिद्ध करतलो म्हणटा आनी दावीद राय बकऱ्यांक सोडून आयलो देवाच्या प्लॅनांत भरती जालो वय मू देवाक ताणें इतलें खुशी केलें की म्हळ्यार पयलें इस्रायल परदेचे एक कुळयेचो जाग्यार राय केल्लो वय मू त्या राय केल्या उपरांत देवाक तो असो मानवालो असो चल्लो की देवा मुखार देवान ताका परत्यान एक दर्शन दिलें आनी म्हळें दाविदा तुका हांव आनीकय चड प्रसिद्ध करतलो म्हटलें पळया एक पटी प्रसिद्ध करतलो म्हटलें केलें राय केलो वय मू परत्यान ताका म्हणटा दाविदा तुका हांव आनीकय चड प्रसिद्ध करतलो म्हणलें ताच्या उपरांत कितें जालें तुमी जाणात की इस्रायलाच्या सर्व 12 कुळयांचेर ताका कितें दिलें राय केलो पळया न्ही मोगाळ भावा भयण्यानो जर देवाचो ताळो आयकूंक तूं खर्शेताय खर्शन येताय देव तुका प्रसिद्ध करूंक आशेता वडोली पाद्र्याबान वडोली सांगलां कोणी आमी प्लंबर जावन आसल्या कोणी आमी इलेक्ट्रिशियन जावन आसल्या कोणी आमी कितें जावन आसल्या वय मू आज देवान तुका आनी म्हाका हांगा कित्याक हाडलां सांगा कित्याक हाडलां पळय हांव पयलें वेल्डर मागीर स्टोर किपर तुवें वेल्डिंग करचें नाका स्टोर पळोवचो नाका तूं हांगा ये म्हणलें कित्याक म्हाका ये म्हणलें हांगा म्हाका प्रसिद्ध करूंक आशेता तो भाऊ स्टॅनी रांदून आसलो मस्कातांत वय मू ते रांदप सोड साहेब हांगा ये म्हणलें कित्याक करूंक आशेता देव ताका आनी एकलो IT आमचो होल्डर कोण विक्रम ब्रदर तुवें IT करचें नाका तूं हांगा ये म्हणलें वय मू ताका देव कितें करूंक आशेता आमचो आनी एकलो आसा TV मॅकॅनीक ब्रदर विजय ताका देवान कितें म्हटलें तूं हांगा ये हांव तुका कितें करूंक आशेता तुमकां देव कितें करूंक आशेता कशें आयकाचें ब्रदर केदाळा उलयता पाद्र्या केदाळा उलयता कशें भायर पडटा घपक्क कर मजा करून घेतले ही आशा ही उर्बा ती दावीद आसली देखून दिसान दीस तो ताका प्रसिद्ध करते गेलो मुगाळ भावा भयण्यानो कितलें देवान ताका दिल्यार पावना देवी खुशी ना इतलो म्हाका खुशी करता की आनी काय म्हणी ताका दिवया आनी काय म्हणी दिवया आनकी ताका हांव प्रसिद्ध करया देवाचें चिंता पळया तूं देवा खातीर खर्शेताय जाल्यार देव तुज्या खातीर खर्शेना गी तूंय खर्शेता ह्या एंड्रू कशें हांवें आशिर्वाद घालचें हाका कशें हांवें बरें करचें आनी कशें हाका दांडवाय दिवची आनी कशें हांवें हाका उंच मारचें देवची दिना गी हांव हांगा काळीज फुटोवन हाड्डें फुटोवन म्हज्या सोम्या खातीर उलयतना तो म्हज्या खातीर चिंतिना गी चिंता म्हज्या मोगाच्या भावा चिंता म्हज्या मोगाच्या भयणी तुमी ह्या रितीन संवसाराचें सूख संतोष कुटाम सोडना हांगा बसून आयकतना तो तुका प्रसिद्ध करूंक चिंता हर एकल्याक तो प्रसिद्ध करूंक चिंता आज देखून बादल्या बसले तुमकां खंय खंय तावन कित्याक हाडलां ताणें न्ही जेजू उजवाड असलो उजवाड गी तुका एनलायटन करता म्हणलें वय मग पळया खाली लायट न्हय असलें देव तुका आनी म्हाका खुशी व्हरता पूण मोगाळ भावा भयणीनो
मद्याक तो इल्लें बेश्टयता इल्लें तिदविता आयकाजे की सोडीजे पळया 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 ते आमी इल्लें आयकोवया हेब्र्यांक बरयलें पत्र वस्वर 12:5 आनी 6 वाचपय Hebrews chapter 12 verse 5 and 6. आपले पूत कशे देवान तुमचे लागी उलयलेली उत्तेजनाची उतरां तुम्ही विसरल्यात वे म्हज्या पुता सर्वेस्पर तुका तिदवितना ताका चीत दिवंक सुकनाका तो तुका बेश्टयतना तुझे दैर सांडी नाका कोणाक प्रसिद्ध जावंक जाय जाल्यार देव एक एक पडेन कितें करता तुका बेश्टयता तिदविता सारकी वाट दाखयता तुवें कितें म्हणाजी तकली बंद आकात ओगे बसाजी समियात उलय हांव आयकता म्हणून पाद्र्यापक्या दळारी सांगता आमकां तेग बापाय आसात म्हण कितले बापय एक आमकां जल्म दिल्लो बापय एक आत्मीक वडील आमकां देवाची भावार्थाची वाट दाखयलो बापय आनी एकलो कोण आमचो सर्गीचो बापय पळया एका बापायन 100 भुरग्यांक जल्म दिवेत वय मग 100 भुरग्यांनी सांगाता म्हणून एका बापायक जल्म दिवंक जाता गी ते 100 भुरगे डॉक्टर इंजिनियर सायंटिस्ट कितेंय जावं दीत ताणें 100 जाणांनी मेळून एका बापायक जल्म दिवंक जायना मगळ भावा भयणीनो आज बापाय पुताचो बापाय भुरग्यांचो संबंध तुका आनी म्हाका कितें कळीत जायचे आनी एक बापाय तुका सांगता जल्म दिल्लो बापाय सर्गीचो बापाय आत्मीक बापाय कोणी बापाय तुका बेश्टयता तिदविता जर तुवें उठोन वेचें सभा सोडची न्हय तुका देव प्रसिद्ध करिना त्या वेळार हिंदीत बरें म्हणटात जिसने बाप का मार नहीं खाया उसने दुनिया का मार खाया जिसने बाप का मार खाया उसने दुनिया को नचाया म्हणून कोणे बापायचे मार खावनात बळे त्याने संसाराच्या लोकांचे मार खाले काय आणि कोणे बापायचे मार खेले पळय ताणें संसाराक नाचयले म्हणटा ह्या बापायतान शिक्षा दिताना बापाय तुका वाट दाखयताना तिदविताना स्वीकार करता जाल्यार तुज्या जिणेंत संतोष येतलो कितें येतलें संतोष येता आमकां तिदविताना बेश्टयताना सारकी वाट सर्गीची वाट दाखयताना मात्र आमकां संतोष आमी धरला पळय ती संसाराची वाट थंय संतोष ना थंय संतोष ना थंय आनंद ना तुमी जाणात न्ही की जेजून एक उतार सांगलां बागी तुमचे दिश्ट असलेले डोळे आणि आयकूंक सकत असले तुमचे कान आतां दिश्ट नॉर्मल दिश्ट पुराणाक आसा वय मू आसा की ना कोणी बात्ती मेवा बरी शाल आनी ताट्टे घेवन बसलेलो आसा गे हांगा तोलो कुड्डो कोणी ना न्ही नॉर्मल दिश्ट पुराणाक आसा वय मू पूण आमी हांगा उलयता बायबलांतली कितें देवाचे भासवणे आसात सस्नीक जिवीत आसा सर्ग आसा जेजू आसा देवदूत आसा हें बरें दिसता की तुमकां हें दिसता जाल्यार ही दिश्ट असलेले भागी म्हणले जेजून आनी एक कितें म्हणलें आयकूंक सकत असलेले पूर्ण कान आयकतात मग आमची एक माय आसा ती मिशन घालून आयला ती काय आयकता वय मू आतां नॉर्मल पुरो जाणांक आयकता वय मू पूण कानाक सकत आसचें म्हणल्यार कितें तुका बेश्टयताना तुका तिदविताना तुजी वाट सारकी करतना तुका आयकूंक कितें आसाची सकत आसाची कान आसाची न्ही कान मेल्ल्याकी आसात सकत असल्यार मात्र तिदविताना बेश्टयताना चूक सारकी करतना हांगा बसोंक जाता ना जाल्यार शिकोवन दिता दितना उठून गेल्यार गेलो जायत्यांक आयकोवची सकत ना तिदविताना बेश्टयताना वाट सारकी करतना आयकोवची सकत ना देखून उठोवन जायतीं गेल्लीं आसात ताणें तशें सांगचें गी ताणें अशें सांगचें गी न्ही लोकां मुखार सांगचें गी फोन कर सांगेत आसलें न्ही म्हाका एकल्याक ओडलो मोदी फोन कर सांगूंक हांव केन्नाय बायलें उलयना कितें आयकलां म्हळ्यार म्हज्या कानांत पडलां तें मात्र उलयता नाल्यार हांव पडकिरो मोगाळ बाबा भयण्यान कितें म्हज्या कानांत पडलां तें मात्र हांवें उलोवचें म्हाका एकल्याक सांगेत आसलें फोन कर सांगेत आसलें लोकां मुखार सांगचें की मर्याद काडची देखून जेजून म्हळ्यार तुज्या कान आसात वय त्या कानाक सकत आसूंक जाय तुजें जिवीत सारकें करतना तुका सारकी वाट दाखयतना तुका जिविताची वाट दाखयतना तें सोसून घेवची सकत तुज्या कानाक आसूंक जाय म्हणटा आजकाल भुरग्यांक आवय बापायनी समजयतनाच आयकोवची सकत ना तांच्या कानाक मम्मी उलयलो तर भायर वयता म्हणटात डॅडी तोंड दाम नाल्यार फाल्यां येना म्हणटात घरा सकत ना कानाक आयकोवची पूण बरी वाट
जिविताची वाट सर पदवेदार देव तुका आनी म्हाका देवाच्या भुरग्यांक आमकां दाखयतना तो स्विकार करताय जाल्यार मुख्यली सगळी उरलेली जिणी कशी वयता आमची संतोषान उल्हासान आनंदान वयता मोगळ भावा भयण्यानो. केदळ आमकां संतोष आसा ही बापायची सारकी वाट धर ना ह्या बापाय सांगात आमी एकवटान जी येताना आमकां आसा संतोष ना जाल्यार ना. दावीद राय म्हणटा गे किर्तनाचो बूक 73:28 वाच 73:28 पूण देवा सरशी देवा सरशी आसचेंच पूण देवा सरशी आसचेंच म्हजो संतोष पूण देवा सरशी आसचेंच म्हजो संतोष सर्वेस्परा देवाक हांवें म्हजो आसरो करून घेतला. कोणाक आसरो करून घेतला? सकाळी पाद्र्याबान भुरगीं आसल्या आवय बापायक एक सत्राय दिली वय मो. कसली सत्राय की म्हटल्यार तुमच्या भुरग्यांनी तुमकां संवसारांतल्या आसऱ्यांत दवरूच्या पयलें खंय येया देवानी एक आसरो केला खंय पळय दिसताय तुमकां तो ना वयर आसा तो. आतां ह्यो डब्बो घेवन आसरांत आसल्यार मात तो आसरो आमकां मागीर मेळटा. पूण मोगळ भावा भयणीनो तुमी तुमच्या भुरग्यांक ल्हानपणांत देवाची वळख दिला जाल्यार ती आसऱ्यांत दवरतात की खंडीत ना. पूण तुमी खाली संवसाराची जाणवाय मात्र दिला संवसाराची वळख मात्र दिला डिग्र्यो मात्र दिल्यात जाल्यार एक दीस खंडीत ती आवय बापायक आमकां आसऱ्यांत दवरीत येयली. तुमच्या तरणाट्या भुरग्यांक कोणाची वळख दिया देवाची वळख दिया. देवच तुमचो आसरो जाता मोगळ भावा भयण्यानो. पळया गेल्या त्या हप्त्यांत म्हाका दिसता 2 हप्त्या पयले फादर जेरीन सांगलां परत्यान हांव सांगता तुमकां. कोण ह्या वर्सा हप्त्यांत नव्या वर्सा जावन हप्त्याक एक दीस म्हणी तुमी हांगा देवाचो तर आयकोंक येजे आनी कोण ऑलरेडी एक दीस येवन आसात आनी 2 दीस येवचे प्रयत्न करा कित्याक तुमचो संतोष वाडटलो म्हणून. सगळे वर्स तुमच्या आशिर्वादाने बेसावांनी भरतले मोगळ भावणीनो. संतोष आसा देवाच्या घरा न्हय संवसारांत. हांगा येवन तुमी देवाचें तर आयकतात सत म्हणटात आनी त्या उतरा प्रमाणे जी येताना आसा आमकां संतोष. पळया त्या दावीद राया विशयांत पळया ताका देवान अशें प्रसिद्ध केलें की आज संवसारांत करोडांनी प्रिचर आसात वय मो. दावीद रायाचें नांव काडलेल्या शिवाय प्रिचींग जाता की रितीर जाता की. तुमी हांगा पळया सगळो दीस स्तुती आराधन करतना प्रिचर या कोणी पाद्र्याब दावीद रायाचें नांव काडिनातलो दीस ह्या हॉलांत आसा की कित्याक तितलो प्रसिद्ध ताणें ताका केला दावीद रायाक. हांव एक दीस तुमी हांगा शनिवारा येना जाल्यार तुमी म्हाका विसरोंक आसात वो खंय गेलो ब्रदर खंय 90 घाल पडला कोण ना म्हणून. दावीद रायाक सरस्वरान असो प्रसिद्ध केल्लो की सगळ्या संवसारांतल्या इगर्जेंत रेतीर मंदिरांत ध्यान मंदिरांत दावीद रायाचें नांव उल्लेख केल्ल्या शिवाय मागणें रेतीर मीस जायना. तितलो प्रसिद्ध ताका केला. देखून तें उतर हांव परत्या सांगता पाद्र्याबान काल आराधना वेळार सांगिल्लें दावीद राय सरस्वराक असो विश्वासी रावलो की ताज्या संतती जावन तो सडवणदार आयलो. आज तुका आनी म्हाका सुटका दिवन संवसारांतल्या गुलामपणांतले कान आज आमकां देवाच्या पांयां ताज्या घरांत हाडून बसयले. एकल्या वरवीं दावीद राया वरवीं विश्वासीपणा वरवीं ताज्या सरस्वराक ताणें तो आसरो करून घेतलो. आज आमकां एक बडी म्हणजे भुरगे म्हाका पळयना घोव म्हाका पळयना बायल म्हाका पळय सोडा म्हाका भाव भयणीनो. आज पळयना जाल्यार फाल्यां पळयतली. आज लेखीना फाल्यां लेखतली ती. पूण तुमी घट्ट कोणाक धरा. हांव घरा आसतना पयलें आतां न्ही पयल्याचे घडीत आमचे हेलेन बी आसली तुमकां कळीत आसा की तिणें लावचे फोन पाद्र्याबाक 12 वरार 3 वरार फांत्यार लावचे फोन पाद्र्याबाक येवचें कोणाक म्हाका बेसांव दिया फादर. हांवें म्हणचें हांव फादर न्हय मागीर बेसांव दिया फादर. वो तुका गेलें गी न्ही तुज्या लागीं जिल्ले उलयता सायबा म्हणटा मागीर इल्लें न्ही मागीर. आतां प्रॉब्लेम आहा ती आमकां आतां खंय आसा ती पळया कितल्या फावटी पाद्र्याबान तिचो उल्लेख केला आनी तिच्या भुरग्या विशयांत. जेजू म्हजी भुरगीं म्हज्या लागीं येवची नाकात ती तुज्या लागीं आयल्यार पुरो सोम्या ती तुज्या लागीं आयल्यार हांव तुज्या लागीं तासा न्ही ती म्हाका पळया न्ही गी. तुमी सरस्वरा थंय आसल्यार तुजी भुरगीं थंयचेच आसोदू न्हू. आज तूं बाराक गेला तुजो पूत बाराक वयता. तूं पुता मुखार टीव्ही पळयता पुती टीव्ही पळयता. जेजून बरो एक दाखलो दिला न्ही गी बायबलांत. तुमी खोटे जाल्यार तुमच्या भुरग्यांक कितें दितात वय की न्ही. तुमी खोटे म्हणला जेजून. आतां कोणाक भुरगीं आसात पळय त्या बापायक जेजून कितें म्हणलां
बेजार पावनाका खोटे जावन वचून तुमी भुरग्यांनी मागल्यार तुमी कितें दितात धाकल्या खातीर. आतां तूं सिगरेट व्हरून आसाय म्हणचीत ल्हानशें भुरगें 2 वर्साचें भुरगें दी एकदां मदीं दिताय तूं. ह्या तूं सोरो पियेन आसाय म्हणचीत ग्लासांत 2-3 वर्साचें भुरगें डॅडी म्हाका इल्लो वचना पयसो वचना म्हण दिताय तूं भुरग्याक. तूं सोरो पियेताय भुरग्याक दिनाय, तूं सिगरेट व्हरताय तूं भुरग्याक दिनाय, तूं वशी खेळटा पूण भुरग्याक खेळोंक सोडिनाय. पळया मगळ भावा भयण्यानो, हें सगळें आमचें पोरणें जिवीत असो नवें जायचें जाल्यार आमी देवाच्या घरा देवा सांगाता हो संबंध जोडीचे. देवान आज तुका म्हाका आसरो दिला की दिवना. ह्या खोट्या संवसारांतून आज एक दीस विंगड दवरून कितलो ताचो मोग दया कृपा काकूळ आमकां कळीत करयला पळय आज. ही सगळी ताची कृपा. देखून दावीद रे म्हणटा सरस्परा तुज्या घरांत रावचें म्हणल्यार हांगा बेजार करिनाकात. थोडीं जाणां वस्तेरे तेरेक हांगा स्त्रियो येतात वय न्ही, स्त्रियो येतात 5 दीस हांगा रावतात, कांय काम ना हांगा. जेवचें प्लेट दवरूंची चलचें, जेवचें प्लेट दवरूंची चलचें. 5वो दीस येताना ह्या स्त्रियांक मागीर घरा वचोंक नाका. कित्याक घरा गेल्यार झाडीची पुशीची मांयचें आयकाचें मांवाचें आयकाचें आनी ताजे कारकार विंगड वचोंकूच नाका. मागीर देवाच्या घरांत येतेर मागीर भायर वचोंक पळया न्ही कशें दावीद रे तो उल्लेख करता पळय परतून वाच बे. पूण देवासरची आश्चंच म्हजो संतोष, पूण देवासरची आश्चंच म्हजो संतोष सर्वेस्परा देवाक हांवें म्हजो आसरो करून घेतला. जर देव तुजो आनी म्हजो आसरो जाता मगाळ भावा भयणीन आमी भिवची गरज ना, खंय भिवची गरज ना. जेजूनी म्हणला न्ही की तूं सोम्या देगुसर विश्वास दवर, तूं आनी तुजें कुटाम. आतां तुवें विश्वास दवरला वय मग तुजो घोव बाचाव जाला, तुजे बायल बाचाव जाला, तुजे भुरगें बाचाव जाला, हें तुवें चिंतूंक आसा. आतां तूं बाचाव जालाय वय, म्हजो घोव बाचाव जाला की, म्हजे भुरगें बाचाव जाला की, म्हजे पतीन बाचाव जाला की, ना जाल्यार हांवें तांकां बाचाव खरी जी सुवार्ता दिवन. सकाळीं पाद्राबान सांगलां हें उतार कितें जाय आमचें तें कितें जायचें जिवीत जायची, जिवीत जायची. आमी जीव घेवन आयिल्ले पूण आज आमी कितें जोडलां जिवीत जोडलां, जिवीत. हें जिवीत आमचें तें रावूंक आसा की ना, हें जिवीत वसाचें परगट जायची, लोकांक मेळाची, हेरांक मेळाची. जेजू म्हणटा पळय माथ्या वचो वांजेला वचोर 5:6 वाच. देवाची खुशी करूंक भुकेतात आनी तानेतात तीं कितली भागी, तीं दादोशी जातलीं. आतां तुमकां हांव विचारता कोण दादोशी जातात, कोणाक संतोष मेळटा खंय? देवाची खुशी करची थान आनी भूक आसाची. ही देवाची खुशी करची तान भूक न्ही जाय की कोणाक आसली? जेजूक आसली वय मू. जेजूक एक पटी म्हणटा न्ही की देवसारोन कितें म्हणटा, देवसार येवन जेजू कितें म्हणटा, तूं देवाचो पूत वय जाल्यार हो पत्तर आसलो उंडो कर म्हणटा. देवान जेजून कितें म्हटलें, मनीस बगार पळया कशें पळया जेजू सांगता पळया मनीस खाल ह्या संवसारी खाणा वरवीं न्ही हांवें सोम्यांची देवाची खुशी करी जी त्या वेळार हांव जियेता म्हणून. आनी मागीर एक पटी शिस्त ताका जेवण घेवन येतात वय मू, पार्सल हाडटात. पार्सल हाडटना जेजू कितें म्हणटा, म्हाका नाका म्हणटा न्ही गी, हे कितें चिंतात हाका कोणें जेवण हाण दिलां गी म्हणून. तेदो जेजू कितें म्हणटा, देवाची खुशी करची, बापाची खुशी करचीच म्हजें खाण आनी जेवण. देखून बेजार करिनाकात. ह्या नव्या वर्सांत आमी निचेव करी जी बायले केलें दुखल्यार होडना, घोवा केलें दुखल्यार, भुरग्यां केलें दुखल्यार, सैरेदारा केलें दुखल्यार म्हज्या सोम्याक हांव दुखोवंक चिंताय जाल्यार संतोष आसा की ना. दादोशी म्हणलां देवाची खुशी करूंक तान येतात आनी भुकेतात तीं कोणाचें उतार हें? सोम्याचें उतार मोगाळ भावा भयणीनो. पळया मागण्याक वसाजे, रेतीरेक वसाजे, देवाचें तर आयकाजे, आयकना जाल्यार म्हाका जायना, म्हाका आयकाजेच. असली भूक असली थान तूं तुजें तें दवरताय जाल्यार तूं दादोशी म्हणटा. पळया बायबलांत खंयसरी काम केल्लो दादोशी, डिग्री केल्लो दादोशी, डॉक्टर जालो दादोशी, इंजिनियर दादोशी बरयलां गी. बरें नातल्यार आमी कितलें करना सांग पळया. आमी व्हडले व्हडले डिग्र्यो घेतल्यात देवान कांय सांगूंक ना आमकां, खंय सांगूंक ना तें घेवंक. ताणें म्हणल्यार म्हजी खुशी कर.
म्हाका संतोष दी. कसो जेजून बापाक संतोष दिलो पळय, ओ म्हजो पूत, ओ म्हजो मोगाचो पूत, ओ म्हाका चड. ते कन्नडांत एक बरें उतार आसा न्ही, कश्ट पडदे सुख सिगोदिल्ला म्हणटात. दाखल्या खातीर आतां नाल्ल आसा, तील आसा, या सासांव आसा वय मू, हें क्रशिंग जाल्ल्या शिवाय तेल येता गी भायर. पयलें कितें जायची, क्रशिंग जायचें वय मू, तें तेज्या मागीर कितें येता, तेल भायर येता. तशें तुवें आनी हांवें देवाच्या आशिर्वादान जोडिचे, आत्म्यान भरचें. पयलीं आमी कितें जायची, क्रश जायची, क्रश जायची, दुखाची, इल्ले कश्ट काडीची, इल्ले वावंट काडीचे. त्या दळा मात्र तेल भायर येता, आत्मो भायर येता. आत्म्याच्या देण्यानी आशिर्वादान आमी भरता. आमी म्हणना न्ही, तुमकां नारळाचें तेल जायची, खाली सासवाचें तेल जायची गी. हें देवान दिवचें तेल अभिशेकाचें नाका गी. हें अभिशेकाचें तेल येता, तुकाच तुवें क्रश करीचे. सोम्या पालांत हांव एक वार उणें न्हिदता, सोम्या पालांत हांव एक चपाती उणें खाता, सोम्या पालांत हांव एक दोयशीत पुराणां करना, इल्ली शेणां. त्या वेळार हांव तुजी खुशी करता. वय सोम्या तुका ददोशी करूंक पळयता, तुका संतोष करूंक पळयता. पळय आशिर्वादां खंय आसात, बेसांवां खंय आसात म्हणून तुका आनी म्हाका कळीत करता. स्वामी जेजू क्रिस्त मोगाळ बाबा भयणानो, देवाची खुशी करतना, देवाक संतोष भरीत करतना हांगा वस्ते रितीर आसा वय मू, वय की न्ही. फादर जेरी वस्ते रितीर चलोवन व्हरतात वय मू. ह्या वस्ते रितीर 2 भाग आसात, एक इन्नर हिलींग आसा आनी एक डेलिव्हरन्स आसा आनी एक बोगसाणें आसा वय मू. आमी एकान ध्यान करया. डेलिव्हरन्स वय मू. आतां डेलिव्हरन्स म्हळ्यार सुटकेचें मागणें. हें हर एक लागी जायचें वय मू, गरजेचें वय की न्ही. ब्रदर, पास्टर, याजक हर एक लागी डेलिव्हरन्साचें मागणें, हें सुटकेचें मागणें गरजेचें. सुटका मेळचें गरजेचें. आतां फादर जेरी हांगा ते डेलिव्हरन्स चलोवन व्हरतात वस्ते रितीर वेळार वय मू. आतां चिंता, एक 30 जाणांनी भागीदार जाल्या ते रितीन. त्या 30 जाणांचें डेलिव्हरन्स जाता गी, रियली जाता गी सांगा? जायना. कित्याक जायना? पाद्राप सारकें नात गी, ह्या सारकें डेलिव्हरन्स खरी नात गी, शिकवण सारकी ना गी. सारकी आसा, पाद्राप सारको आसा, भावार्थांत सारको आसा. आनी हांवें तांची 50 डेलिव्हरन्साची हांवें शिकवणी आयकले, सगळे सारके आसात. कोणाचें उणेंपण आसा? कोणाचें डेलिव्हरन्स जाता तुमी जाणात गी? 5 दीस देवाचें उतर आयकल्या उपरांत मन बदलून, जिणी बदलून, सोम्या उरलेली जिणी म्हजे खातीर न्हय, तुजी खुशी करूंक म्हूण तूं बसताय जाल्यार डेलिव्हरन्साक त्या दाळा जेजू तुका आपणयता. त्या दाळा मात्र तुमचें डेलिव्हरन्स जातलें. नाजाल्यार तुमी बसतल्यात डेलिव्हरन्साक. कित्याक म्हळ्यार पयल्याचें लवर तशेंच आसा, गर्लफ्रेंड तसोच आसा, सिगरेट ओडची संवय तशेंच आसा, संवसाराची आशा तशेंच आसा. ती घेवन तूं डेलिव्हरन्साक बसलाय, तुजें डेलिव्हरन्स केन्नाय जायना. परत्यान वस्ते रितीर करतल्यानो, म्हज्या मोगाच्या भावा भयण्यानो, उरलेली जिणी म्हजी सोम्याची खुशी करूंक, म्हजी आशा सोडता, म्हजो द्वेश सोडता, कांयच दवरून घेना. आनी सोम्या तुजी खुशी करूंक हांव बसता म्हळ्यार तुज्या डेलिव्हरन्स जाता गी जायना गी पळय, तुका आत्मो चलयता गी ना गी पळय, तुका आत्म्याच्या देण्यांनी सोमी भरता गी भरिना गी पळय. पण ट्राय करून पळया. कित्याक जेजून सांगलां, देवाची खुशी केल्यार मात्र मोगाळ भावा भयणीनो, सोम्याक विश्वास शिरावल्यार मात्र, ही जिणी ताका समर्पण दिल्यार मात्र आसा संतोष. एफेसकारांक बरयलें 15:6 वळ वाच. एफेसियन चॅप्टर 6:7 वाच. तुम्ही सोम्याची सेवा करतात म्हण लेखून हस्त्या मुखान तुम्ही काम करा. ही मनशाची सेवा म्हूण तुम्ही बिलकुल लेखचे नाका. कोणाची सेवा म्हूण आमी करीची? हिंगे आमी जायती सेवेंत आसा वय मू, आसा गी ना? पळया, एक पडे आमकां संवसारान जी येतना आमकां संवसारी चिंता येता जाल्यार निजाय की आमी कोणाच्या सेवेंत आसा? मोगाळ भावा भयणीनो, पळया, सेवा आमी भायल्या रितीन करता, पूण भितरल्यांनी आमी सोम्याची सेवा खरेंच करीचे जाल्यार आमचें मन सोम्याच्या मना बरें जायचें गी नाका? आमची जिणी ताज्या बरी आसूंक जाय गी नाय? त्या वेळा मात्र जाता. ना जाल्यार आमी ताजी सेवा करूंक जायना. आयका, एक घडीत पावलूच्या जिणयेंत कितें घडता पळया. धर्मदत्ताची कृत्यां अवस्वर 16 वळ 16 आयका. आमी आयकुया कितें घडता पळया थंयसर. तशें आसता. Acts chapter 16:16 मुखार.
एक दीस आम्ही मागण्याची सुवातेक वता असताना बोलमे सांगतलो भूत लागलेले एक गुलाम चेडू आमका वाटेर मेळ्ळे. ते खंय वेतेले पळया कितें अजेपां विस्मितां तुका आनी म्हाका घडटात जाल्यार मोगाळ भावा भयण्यानो आमी मागण्याक वेतानाच ती घडची केदला घडतात. पळया एक दीस पावलो आनी पेद्रू देवळाक वेतेले मागण्याक वय मो 3 वरांच्या मागण्याक ते वेतेले. पावलो आनी सिलास वय तांकां कोण मेळटा ते देवळा लागीं एक थोंटो मेळटा वय मो वय की न्ही. ते धनराजी कृत्या वचवर 3-5 वळी जावन आसा. ते कित्या खातीर ते गेल्ले मागण्याक वय मो देवळाक थोंट्याक बरें करूं म्हूण ते गेल्ले की न्हय. ते गेल्ले मागण्याक वेताना मागण्या करूंक म्हूण वेताना देवळाच्या बागलार कोण बसून आसलो पळया. ते आजापा करूंक गेल्ले न्हय मोगळ भावा भयण्यानो. आमी आजापा खातीर मागण्याक येवचे न्हय मागण्याक येतना आजापां जातात. समजता मो पाद्रेबांनी आजा पयलें सांगलां आमी पवित्र जावन हांगा येवचें न्हय. हांगा आयल्या उपरांत आमी कितें जाता त्याच प्रमाणे आजापाक घडाचे म्हण आमी मागण्याक येवचें न्हय. तूं मागण्याक येता म्हणून भायर सरता तुका आजापा जातात. तेंच थंय देवळाक वेताना ते थोंट्याक बरें करूंक म्हूण गेल्ले न्हय पूण वेताना थोंटो तें आसलो देखून ताणें बरें केलें. कित्याक देवाची कृपा आसा की ना मागण्याक वेतेल्या लागीं. आतां काय पळया ते मागण्याक म्हणून येताना हांगा कितें घडीत जाता पळया. एक दीस आम्ही मागण्याची सुवातेक वता असताना मागण्याक आमच्या बरी रेतीरेक ह्या सुवातेक वचून आसात त्या दाळा बोलमे सांगतलो भूत लागलेले एक गुलाम चेडू आमका वाटेर मेळ्ळे. कोण मेळ्ळे बोलमे म्हळ्यार समजता मो सांगता न्ही समजना गे कुटू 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 करनात तुमी वचोन ती म्हणयो बुडोवंक कणी कणी हेळो मस्त मस्त आसा पळया ते सांगतात. बोलमे सांगतले चेडू मेळ्ळे. बोलमे सांगून आपल्या धनयांक ते जायतो दुडू सोन दितले. बोलमे सांगतले मात न्हय धनयांक कितें आसलें बरें कमाय आसली दुडू आसलो. ते चेडू पावलाची आनी आमची पाट धरनस आयले. पळया ताका एक बोलमे आतां खोटो आत्मा ताका दसून आसा की ना एक देवसार ताका दसून आसा की ना दसून आसा. आतां पावलूच्यान पटल्यान येता हे मागण्या करूंक येता ना कितें म्हणटा ते आनी बोब मारीत म्हणा लागले. पळया खोटो आत्मा दोस्ता देवसार दोस्ता ताका जाल्यार बोब मार म्हणटा कितें म्हणटा हे मनीस परमोन्नत देवाचे सेवक ते तुमकां सडवणीची वाट परगट करतात. एक एक पटी थोडे जाण बाय मिस्टेक बरें काम करतात. कशें करतात बरें काम बाय मिस्टेक. भितर कोण आसा देवसार आसा अशुद्ध आत्मा सतयते आसा तोंडांतल्यान उतरां कशीं येतात. हे परमोन्नत देवाचे सेवक हे सडवणीची वाट दाखयतात. आतां हांकां कांय ते पावलूक आनी वायट उलयते आसा कितें बरेंच उलयते आसा वय मू पूण पावलूक सारकें गोत आसा बाय मिस्टेक तें बरें काम करते आसा म्हणून. भितर कोण आसा म्हणून पावलू बरो जाणा. पळया तें बरें सांगते आसा बरें काम करते आसा हांकां होगोळशी ते आसा जाल्यार पावलू कितें करता मुखार वास साबार दीस पर्यंत ताणें अशेंच केलें. साबार ते एक दीस न्हय साबार दीस हे देवाचे मनीस परमोन्नत देवाचे मनीस हे सडवणीची वाट बरें करत सांगते आसा साबार दीस. शेकी पावल इतलो विरार जालो की पळया हे आयकोन पावलो इतलो विरार जालो की पाटी घुंवन ताणें भुताक म्हणलें. कोणाक म्हणलें भुताक म्हणलें. जेजू क्रिस्ताचे नांवी हांव तुका फरमायता. जेजू क्रिस्ताच्या नांवी हांव तुका फरमायता. तिचे तावन भायर सर. तिचे तावन भायर सर. पळया मोगळ भावणीनो ती बरें उलयते आसा हांकां वयर दवरीचे आसा होगोळशी ते आसा जाल्यार पावलूक सारकें कळीत आसा तिका एक खोटो आत्मो दसून आसा म्हणून. कित्याक म्हळ्यार ह्या खोट्या आत्म्यांतल्यान सुटका मेळिल्ल्या शिवाय आमी सोम्याची सेवा करूंक जायना म्हणच्या खातीर एक धाकलो. आमी हाज्या पयलीं आयकलें आमी सोम्यांचीच सेवा करता म्हूण चिंता जाल्यार अशें थोडे आतांय सेवेंत आसात आतांय सोम्यांक सांगत आसात भितर आसा दुसरो पूण भायल्यान बोब मारता दुसरो. हे परमोन्नत देवाचे पूत हे सोडूनची वाट दाखयतात म्हणटात जाल्यार भितर दुसरो आसा. वो दुसरो गेल्ल्या शिवाय पयल्याक महिमा जायना. सारकें चिंतून पळय तुवें आनी हांवें आज पवित्रत्वान तुका न्ही म्हाका सारकें हातांत घेयचे खरो संतोश आमकां जोडीचे जाल्यार हें वायट म्हणलें आमच्या भितर आसूंक एकच न्हू नितळ जायची. जुवांव चवांजे लावसर 15 तिसरी वळयका जेजू म्हणटा तुमकां नितळ करते आसा जेजू आमी नितळ जाते आसा म्हणटा जेजू.
जॉन चॅप्टर 15 वर्स 3 वास. तुम्ही जाल्यार तुम्ही जाल्यार हांव तुमचे लगे उलयलां त्या उतरां मारिफात हांव तुमच्या लागीं उलयलां त्या उतरां मारिफात. येदळूस बेंडून नितळ केल्ल्या फांट्या परी जाल्यात. सकाळी तुमी कितें आयकून आसात न्ही हे देवाचे उदार वो जिविताचो शब्द उलोवन आसात आमी तुमी आयकून आसात वय मू. पाद्र्याबान सकाळी सांगलें न्ही कितें भांगारा विशयांत कितें म्हणल्यार भांगारा विशयांत पयलें खंय आसता मातयेंत आसता मागीर खंय येता शोरुमांत वेता मागीर खंय येता हांगा येता हांगांतल्यान परतून बँकाक वेता मागीर. आज तुमी जेजूच्या पुनर्जीवनपणा विशयांत आयकलां न्ही की जेजून वस्तूर शेलो आनी पुरा घेवन सरकार गेलो काय सोडलें. हे कित्याक की म्हणल्यार आमी आतां हांगा परण्या वर्सांतलें कितें आसा पळय शेल आनी तट्टें आनी काल टोप्पी हें कितें करूंक आसा आमी हें देवाचें उतर आयकून हें पुरा कितें करूंक आसा सोडूंक आसा. मोगळ भावा भयण्यानो हें सोडूंक आसा. पळय आमी एका टायमार ते मातयेंत आसल्या भांगरा बरें आमी आसले वय मू. आमकां आज देवाचें उतर दिवन आमचो परजळ सोबाय वाडय लागीं वाडोवना. आज जेजूच्या पांयां त्याला बसच्या पर्यंत केलां की करूं ना हें सगळें केलां कोणें देवाच्या उतरान. देखून कशें जेजून पोंडा लागीं पुरा सोंड तो वयर गेलो आमी कांय वयर व्हरूंक सगळें सोडूंक आसा सगळें सांडूंक आसा. आनी पाद्र्याबान आमकां उडोवली सांगलें पोंडा लागीं गेल्यार पोंड रितो खाली पूण जिवंत जाल्यार जेजू लागीं मात्र आसा जिवीत पोंडांत कांय. पाद्र्याबांनी सांगलें न्ही मोरयेच्या कुटुंबांची आतांय आसात खंय वेतात पोंडा लागीं वचोन येतात तिच्या कुटुंबांची वेतात मात्र न्ही तो केद्या लागीं गेला आतांय रडोवन येतात. ती उतार सत म्हणून देखून ती कितें करतली पोंडा लागीं वचोन रडटली. आमकां ती सगत हें उतार तुवें सत मानल्यार तुका रडोवंक ना नितळ जाल्यार आमकां रडोवंक ना जाल्यार त्या मोरये बरी आमची गत तीच वर्साक वसाची उडास करीची रडोवन पाठयेची. आमचो ब्रदर विजय देवाचे उतर दितना सांगता खंयचो साबू तुवें घाल्यारी खंयचो सोडा खार तुवें घाल्यारी तूं नितळ. भारी विचित्र पळय सोडा खार घाल्यार नितळ कितली कात यें जायत न्ही गे आमची. खंयचोय साबू लागना खंय खंयचो सोडा खारी लागना खंय देवाचें उतर मात्र तुका म्हाका नितळ करता. तो शब्द तुका म्हाका जिवीत जोड दिता बापाच्या पुताच्या एकवटांत दवरता. मोगळ भावा भयण्यानो आज आमी तेंचो आयकल्लें तो शब्द जिवीत दिता बापाच्या पुताच्या एकवटांत दवरिता. निमाणें ससनाचें जिवीत तुका आनी म्हाका सोम्यांत बसयला. आतां वाचवे पुरा वाच परत्यान. तुम्ही जाल्यार हांव तुमचे लगे उलयलां त्या उतरां मारिफात हांव तुमचे लागीं उलयलां त्या उतरां मारिफात. येदळूस बेंडून नितळ केल्ल्या फांट्या परी जाल्यात. तुमी नितळ जाल्यात की जायनातले फाल्यां परतून येया फाल्यां परतून हांगा धुतात. पाद्र्याबान सांगलां न्ही की काली धुला आजी धुला आनी फाल्यां धुता. कोण धुता तो साबू घेवन तयार आसा सोमी. त्याच मोगळ भावा भयणीनो परत्यान आमी त्या सोम्याक अर्गां दिवया. आज शब्द आमचें तें जिवीत जाला जिवितान भरला. हेंच जिवीत आमी हेरांकी दिवया ह्या जिवितांत आमी जियेवया आनी सदांकाल आमी जियोवन आसतले हेंच भाग देव आमकां फावो करून दिवन मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन.